हाय फॅमिली, खंय हां तुमी सगळीं. आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. हांवूय बरें हा एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फॅमिली, आयज न्हू हांव एक रेसिपी घेवन येयला परतून. आनी गोंया जायतो पावस पडटा. पावसाचे म्हयने स्टार्ट जाले. 2-3 दीस जाले ही बरोच पावस पडटा. सो हांवें म्हटलें दीस इज द बेस्ट टायम ही रेसिपी तुमचे बारी शेअर करूं. ओके, ह्या दिसांनी तुमी जाणात नुस्तें तर गोंयान मेळना, उणें मेळटा, कित्याक बोटी दर्यान वचना 2 म्हयने. सो एंड आमचे गोंयकारांक नुस्तें ना जाल्यार जायना. सो आमी पुरुमेंत करता न्हू पावसाचो. आनी पारे, मोर म्हण नाकान, बोंबील, खारे, विंडालो हे रेसिपी पावसाच्या दिसांनी खावपाक तेंचो टेस्ट डिफरंट. ओके, तेंचो नेक्स्ट लेवल टेस्ट पावता सारकें न्हू. सो आयज हांवें म्हटलें तुमचे बारी किंगफीश विंडालो रेसिपी शेअर करतली. ओके, आय होप तुमकां ही रेसिपी लायक जातली आनी जरूर ट्राय करा. रेसिपी यमी जाल्ली आनी मागीर म्हाका तुम ट्राय करा आनी कमेंट्सान तुमी सांगा तुमकां रेसिपी कशी लागली ती. ओके, सो नाव लेट्स स्टार्ट विथ. ते कुक करा दोन्ही वाटी. आता हांवें एक वेसल घेतला, तितून हांवें तेल घातला आनी एक कांदो चॉप केला, बारीक शिनला. एक कांदो हांवें बारीक शिनला. तो आता तेलान सोटे करूया, गोल्डन ब्रावन जावसर. ओके, तुमकां आवडटा कांदो गोल्डन जालो स्लायटली. आता आमी एड करूया मसालो.
आता मसालो बरो शिजोवंक जाय, तेल सुटोसो त्या मसाल्याचे. ओके, स्लो गॅसीर ताका आतां मातशें पेशंस जाय. स्लो गॅसीर ताका बरो शिजोनी आनी मागीर आपलो तेल सोडटलें. मसालो तेल सोडटलो. मागीर जेन्ना मसालो तेल सोडटा न्हू म्हणजे हो मसालो रेडी आहा. मागीर आमी आमचें नुस्तें एड करूंक जाय. आतां हेका बरो शिजोनी आनी आपलें तेल सोडून. ओके, मागीर तुमकां हांव दाखयता. फॅमिली ऑलमोस्ट न्हू जाय येयलो. मसाल्याक तेल सोडला. बरो भाजोंक जाय. मसालो बरो भाजल्यार न्हू मागीर थोड्यांक कितें ही सगळी येनाकडेन वांटटा मसालो थोडो जाता थोड्यांक पचना. सो बरो भाजल्यार कितें जाता तुका थोडे बीन रोखडें जायना. सपोज मसालो ओवर उरलो न्हू मागीर थोड बीन जावपाची पॉसिबिलिटीज आसा. सो मसालो मेन बरो भाजोंक जाय. एटलीस्ट 8 मिनटां तरी भाजा मसालो. बरे भशेन भाजा. ते आतां इतलें तेल सोडटा मसालो. ओके, आनी थोडो वगत 15 सेकंडांक मातशें भाजता. मागीर हांव तितून नुस्तें घालतलें. ओके, पयल्या मसाल्याचो कलर पयलो लायट रेड जातलो. आतां पळय कितलो डार्क जाला. तो भाजता. आतां 8 मिनटां तरी जाली मसालो भाजता. पयलो तुमी पयलो आसतलो मसालो बरो ब्रायट रेड भाजला. तो डार्क रेड जाला. ओके, सो मेक शुअर मसालो बरो भाजता. बरो भाजलो मसालो कितें जाता बरो टेस्टूय येता. आनी सपोज तुमकां ह्यो मसालो भाजता तेन्ना न्हू खूब हें जाता वास येता इलायगरीचो. ओके, जाल्यार मास्क बीन घालात. ओके, तुमकां थोड बीन जावंक शकता. मास्क घाला आनी 8 मिनटां बरो भाजा मसालो. आतां पळय हेजें तेल सुटला. खूब जाता. आतां हितून हांव एड करतलें आमचें नुस्तें. आनी आतां नुस्तें बरी तो मसालो मातसो मिक्स करूया. ओके, तो मसालो नुस्त्याकूय लागोंक जाय. सो फॅमिली हांवें 1 मिनट कशें 1 मिनट कशें नुस्त्याक मातसो लागोंक जाय. मागीर 1 मिनट जाल्या उपरांत तुमी तें उदक उरता पयल्या मसाल्याचें तें एड करूंक जाता. कित्याक मसालो दाट जाला मातसो पातूळ जावंक जाय. सो उदक एड करा. चडूय पातूळ करनाका, मातशें दाटूच दवरा. ओके, आनी फॅमिली हें न्हू दुसरे दिसा आयज केलें जाल्यार फाल्यां खावंक बरें लागता. त्या टेस्ट आनी बरो लागता. कित्याक तें नुस्तें बरें मसालो नुस्त्यान बरो वयता. मिक्स हें जाता नुस्त्यान भितर वयता आनी तेजी टेस्ट न्हू बरी लागता. सो हांव जाल्यार कितें करता एक दीस दवरता आनी मागीर दुसऱ्या दिसा शिता बरें बीन बरें लागता. नाजाल्यार तुमकां जाय जाल्यार 2-3 दीस दवरूनय मागीर खावंक जाता. तें पिकता न्हू तें आनीक बरें लागता. ओके, पळय आतां ह्यो मसालो दाट जाला. तुमकां जाय जाल्यार आनीक मातसो पातळ करूंक जाता. आनीक मातशें इल्लें उदक घालतलें, चडूय घालचें ना. थोडें घालतलें आनी मिक्स करतलें. आतां बरें 2 ते 3 मिनटां आनी दोन मिरसांगो घालता. ओके, हिंगा तुमी टेस्ट करूंक जाता. तुमकां मीठ जाय जाल्यार मीठ घाला. टेस्ट करा. ओके, तें पळया मीठ जाय आनी जाल्यार मीठ घाला. 2 मिनटां बरें शिजोवन घेवया. सो फॅमिली किंगफिश विंडालो इज रेडी. ही रेसिपी न्हू फॅमिली पावसाच्या दिसांनी वतली न्हू. विंडालो, मोल, सुंगटाची, बोमलाची पारे ह्यो रेसिपी न्हू खावपाक बरी दिसता पावसाच्या दिसांनी. कित्याक पावसाच्या दिसांनी नुस्तें मेळना चडशें न्हू. सो तुमी ट्राय करा आनी म्हाका सांगा तुमकां ही रेसिपी कशी लागली ती. ओके, तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार म्हाका तुम्ही कमेंट डाउन करून सांगा. आणि इफ यू लाईक दिस व्हिडिओ डोंट फॉरगेट टू लाईक, शेअर अँड सबस्क्राईब टू माय चॅनल. ओके, बाय, सी यू ऑल, गुड नाईट.